स्टार टीव्हीन आयोजीत केल्ले आयच्या गृहिणी नंबर 1 हो एक असो उत्सव उपक्रम अशें म्हाका दिसता। कारण आमी ज्यो बायलो आसात थोड्यो हाऊसवाईफ आसात, थोडी काम करपी आसात, पूण आमी ज्यो आतां 40 ज्यांनी पार केल्ली आसा ती सगळ्यात कामाक मुखार येनात, पूण ह्या कार्यक्रमांतल्यान सगळ्यांनी आपली हौस भागयली अशी म्हाका दिसता। म्हणजे खेळप जावं गाणी म्हणप, बरी उडयो मारप आनी जायते अशे खेळ हांगा गेले, ताका लागून हांव स्टार टीव्हीक देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। स्टार टीव्हीन हांगा हो गृहिणी नंबर 1 प्रोग्राम जो आयोजीत केलो ताका सगळ्या बायलांनी बरोच आमचो असो हे करून एन्जॉय केले। खूब अशे गेम्स आनी खूब बरे बरे तांचे प्रोग्राम आसा तो बरो करून हे जालो। तशेंच आदीच डीजे आनी खूबच बरे तरेन आमकां बायलांक एंटरटेन केले। खूब म्हणजे खूबच हांसली सगळीं बायलां। ताका लागून हांव तांचे मनांतल्यान खूब आभार मानता। तशें आमचे जे कॅमेरामॅन आनी तांचे असिस्टंट हांव नकळत तरी पण तांचे खूब खूब धन्यवाद आनी सगळ्या बायलांचेय बी धन्यवाद। स्टार टीव्हीच्या गृहिणी नंबर 1 हितूर हांव पयलेली जिखले आसा। सगळ्यांची देव बरें करूं। थँक्यू।